मोगाल भुरग्यांनो, देवाचे कृपेन भरलोलो आनी एक खुशाल पुरीत दीस तुमकां आवडेता. जेजू तुमचो मोग करता, म्हणटच ताका तुमी ओळखून घेवंक जाय. ताका तुमच्या काळजान घेवंक तुमची बरी तयारी करूंक जाय. ह्या दिसांनी कोरोना पिडेक लागून जेजूची वळख घेवंक तुमकां दोतोनीक वचूंक मेळ्ळो ना. तरूय आसतना हे ल्हानशे बावात आकारणेचे बसके वरवीं जेजूचे ओळखेन वाडूंक तुमकां आदार कसो हो पाठ आमी ह्या व्हिडिओ वरवीं परगट पाठयता. भावार्थान आनी मन लावन तातूंत तुमी भाग घेवचो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोडपोतभिदार बापा, पवित्र स्नाना वरवीं तुवें आमकां तुजी भुरगीं केल्यात. आमच्या अगोट परिस्थितीन लेगून तूं आमकां आपुरबायेन राखताय आनी सांबाळटाय देखून आमी तुका दिनवासता. हो आयचो नवो दीस, नवो सुर्या आमचेर फाकोसो केल्ल्या खातीर तुका आर्गां दिता. आनी पवित्र आत्म्या वरवीं तुजो पूत आमकां आपलो आत्मो दिता ह्या विशीं अदीक समजणी घेवंक आमचें मन आनी कालीज तुजे आदीन करता. हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. आयचो पाठ जो आमी नियाळतेल्या ताचें नांव पवित्र स्नाना वरवीं जेजू आमकां आपलो आत्मो दिता. To do when I get lonely, when I feel down he hugs me closer. Though I am weak he is always with me. If I get cold he gives me shelter. He cares for me, he is a great friend. He holds me up whenever I'm falling. He never fails, yes he is my friend. Oh Holy Spirit of God, oh Holy Spirit. Spirit of God, I want you to meet him too. Oh Holy Spirit of God, oh Holy Spirit of God, oh Holy Spirit of God, I want you to meet him too. Me closer, though I am weak he is always with me. If I get cold he gives me shelter. He cares for me, he is a great friend. He holds me up whenever I'm falling. He never fails, yes he is my friend. Oh Holy Spirit of God, oh Holy Spirit of God, oh Holy Spirit. To meet him too. Oh Holy Spirit of God, oh Holy Spirit of God, oh Holy Spirit of God, I want you to meet him too. देवाचें उतर आयकूंक तयार जावया. मार्कू पोरमने जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आनी त्या दिसांनी अशें जालें.
गालिलेयाच्या नाजारेतांतल्यान जेजू आयलो आनी जुआवान ताका जॉर्डनांत स्नान दिलें. आनी उदकांतलो वयर सरोना फुडें सोर्ग उक्तो जालो आनी पवित्र आत्मो पारव्याच्या रुपान देवून आपणाचेर थारलोलो जेजून देखलो आनी स्वर्गांतावन अशी जाप जाली, तूं म्हजो पूत सगले अपुरबायेचो, तुजेर आसा म्हजें दादूसपण. देवाचे उतर हे देवाचे वड उपकार. आतांच आयकल्ल्या आनी पळयल्या शुभ वर्तमानांत आमी देखलां जेन्ना जुआवान जेजूक जॉर्डन नदीन पवित्र स्नान व बातिज्म दिलो तेन्ना पवित्र आत्मो पारव्याच्या रुपान ताचेर देंवलो. भुरग्यांनो, हेच भाशेन तुमी ल्हान आसतना तुमचे तोकलेर उदक ओतोवन तुमकां पवित्र स्नान दिल्लें आनी त्या दिसांतावन होच देवाचो पवित्र आत्मो तुमकां मेळ्ळो. तर हो पवित्र आत्मो कोण? हो पवित्र आत्मो म्हणजे देवाचो आत्मो आनी देव बाप आनी पुता जेजू भाशेन तोवूय देव. पवित्र आत्मो आमकां जेजून बासायलोलो शारुती म्हणजे आदारी. तो आमकां बरें आदारूंक आनी वायट सोदूंक आदार दिता. तर ह्या चलचित्रांतल्यान तें आमी बरे तरेन समजुया. We have just watched this short film which highlights the role of the Holy Spirit in our lives. When Jesus ascended to heaven, He promised us we would never be alone because He would send us His Holy Spirit. The Holy Spirit is constantly helping us to do good, to be better people, to help others, and to be kind. He never leaves our side, but we need to listen to Him. Sometimes He speaks through our conscience, sometimes to our parents, other times to our teachers, friends,
siblings, and sometimes also to strangers. We all have received the Holy Spirit on the day of our baptism. Let us make an effort to listen to Him and pray to Him more often so that we may glorify Jesus through our lives. आमकां बरी भुरगीं करूंक देवान आमकां पवित्र आत्मो दिला. तुमी बरी भुरगीं जाल्लीं जाय न्हय? तर पवित्र आत्म्याच्या सुचोवण्या प्रमाणे चलूंक वावरात. आतां मातसो वेळ चिंतल्या उपरांत ह्या सकयल्या विचारांक जबाब दियात आनी ते मोतीन घट दवरूंक वावरात. पयलो विचार: पवित्र आत्मो कोण? जबाब: पवित्र आत्मो देवाचो आत्मो, बाप आनी पुता सारको देव. दुसरो प्रश्न: तुमकां पवित्र आत्मो केन्ना मेळ्ळा? आमकां पवित्र आत्मो आमच्या पवित्र स्नाना दिसा मेळ्ळा. पवित्र आत्मो तुमकां कितें करूंक आदार दिता? पवित्र आत्मो आमकां बरें आदारूंक आनी वायट सोडूंक आदार दिता. भुरग्यांनो, आयच्या पाठांत जें आमी शिकल्या कशे पळय जेजूचो आत्मो सदांच आमच्या सांगाता आसा हें तुमी सदांकाल मोतीन घट दवरतल्या म्हूण आशेता. Thank you, God, for granting us the precious gift of the Holy Spirit, the helper and guide in everything we do. Help us to listen to His voice so that we can discover the wonderful things you have in store for us, so that we can glorify you in our thoughts, words, and action. We make this prayer in the name of your Son, Jesus Christ, our Savior. Amen.